आम्ही दोघी सजारा ह्या कार्याचे प्रधान पोषक युनिटी हॉस्पिटल मंगळूर, सहा पोषक मानस वॉटर पार्क पिलिकुळा वामंजूर, ला केनीस केक शॉप मंगळूर, जेरोसा कंपनी मंगळूर, नूतन सिल्क्स मडेंत्यार, वी टेक इलेक्ट्रिकल अँड लाइटिंग्स बेंदुरवेल मंगळूर, रेक्सिन सेंटर नियर डॉन बॉस्को हॉल बलमटा मंगळूर, रोहन कॉर्पोरेशन मंगळूर, इलेक्ट्रिकल पॉइंट मंगळूर, नमान बळोग जिसू कोंकणी मैन्याळे, दैविक अमृत कोंकणी मैन्याळे, आरसो कोंकणी मैन्याळे, उजवाड कोंकणी पंधराळे, आमसो संदेश कोंकणी मैन्याळे, सेवक कोंकणी मैन्याळे, किमू मोटव्या काणया पुंजो, रेगिस्तानांतली फुल कोंकणी कादंबरी, आयडियल चिकन मंगळूर. आम्ही दोघी शेजारा वेतांव काजारा, पायल भुरगीची रोसा केली येवनात घरा, केदना तरी शेजारा जाल्यार काजारा, सगळी आमची पाटलम बाबा वेता त्या घरा. वीक्षकांनो, देव बरी सांज दिवन तुमकां सर्वांक हांव मागता आनी तशेंच 29 ह्या अंकड्याक आमी दोगी शेजारा 29th एपिसोडाक तुमकां सर्वांक हांव बरो येवकार मागता. मोगाचा वीक्षकांनो, आमच्या कार्याचे प्रधान पोषक आसात युनिटी हॉस्पिटल मंगळूर. हांच्या संगात आमकां सह पोषक जावन संगात दिल्ले आसात मानसा वॉटर पार्क अँड रिसॉर्ट्स, लाकेनी केक शॉप, तशेंच आयडियल चिकन, रेक्सिन सेंटर आनी वीटेक इलेक्ट्रिकल्स. तर आयचे अंगडो आमी सुरू करता आसतना फाटल्या सबार अंगड्यांनी आमी विविध विशयी काणी घेवन आयली. आयच्या अंगड्याची सवालां कशीं आसतली म्हणलें सवाल खंडीत जावन तुमच्या मतींत आसूंक पुरो. त्या खातीर चड विशय उलयनासतना डायरेक्ट सवाल कितें म्हण आमी पळया. आयच्या अंगड्याचे पयलें सवाल अशें आसा आनी आयच्या अंगड्याची सर्व सवाल अशींच आसतली. तुमकां थंयसर 4 शब्द आमी दिता आनी 4 शब्द दिल्यांत आनी त्या 4 शब्दां पैकी थंयच्या पंगडाक बरसनातलो शब्द खंयचो म्हणून तुमी विंचून काडूंक आसा. आनी पयल्या सवालादळूच येवन जालां हांचे पैकी पंगडाक बरसनातलो शब्द खंयचो म्हूण विंचून काड. आनी तुमकां थंयसर 4 शब्द आमी दिल्लीं आसात: दांडारो, शिरोती, कट्टी आनी दोर. तर ह्या 4 शब्दां पैकी खंयचो शब्द पंगडाक बरसनातलो म्हणून तुमी आमकां सांगयेत. जर पंगडाक बरसनातलो शब्द तुमी सारके सांगता तर तुमचें नांव आमी दोगी शेजाराच्या लक्की बावलाक वता आनी कार्याच्या अखेरेक इनामाजीकचो अवकाश तुमकां आसा. आनी पयलो उलो हांगासर आमचे मदगात आसा सिद्धगट्टे तावन लिडिया लायनर आसा. हॅलो हॅलो, लिडिया बाय, नमस्कार. नमस्कार मॅम. आता सवालाक जाप कितें म्हण सांगतात? सी कट्टी. ऑप्शन सी कट्टी म्हणटात गे. वय सारकें वाचलें मू सवाल? वय सर. ओके, देव बरें करूं उलो केल्ल्याक. देव बरें करूं. मुखलो उलो हांगासर आसा बंटवळ तावन लिना लायनर आसा. हॅलो लिना बाय, नमस्कार तुमकां. नमस्कार तुमकां. कशें सर? आमी बरीं आसा लिना बाय. सवाल टीव्हीचेर दडूच येवन जाला. वय वय पळयलें न्ही? आज आमचे गुंपिगे सेरदा पदां म्हणल्यार बरी आसा आयचो अंगडो. वय. तर खंयचो शब्द थंय थावन भायर काडीचे म्हणटात? ये दांडारो. देव बरें करूं उलो केल्ल्याक तुमी दांडारो म्हण जाप दिल्या. तितलो जाप आमी कन्सिडर करता. हांगासर मुखलो उलो आसा ताकोडे तावन आयरीन लायनर आसा. हॅलो हॅलो. आयरीन बाय, नमस्कार. नमस्कार. सवाल वाचले गी तुमी? वय सवाल वाचले. कितें जवाब सांगतात? म्हणजे लका कट्टी. कट्टी म्हणटात गी. गॅस करचे न्ही गी? ना बघत ना. दांडारो, शिरोती, दोर खेळम्याचा. तर कट्टी म्हणटात. कट्टी नारला जावन. ओके, देव बरें करूं. देव जायते. ओके, थँक्यू. मुखलो उलो हांगासर आसा कंकनाडी तावन सल्वोदर लायनर आसा. सल्वोदर बाब, नमस्कार. नमस्कार तुमकां. कशें आसा तुमी? बरो. आमी बरीं आसा. आतां तुमकां थंय 4 शब्द दिल्यात. त्या 4 शब्दा पैकी एक शब्द तुमी विंचा जाय आनी भायर काडी जाय. खंयचो शब्द काडटात? सी कट्टी. सी कट्टी म्हणटात गी. कित्याक कट्टी म्हणटात? कट्टी म्हणून आयले म्हणजे हांव चिकेन कट्टी म्हणून तशें सांगलें हांवें. वय गे. वय. ओके, पळया तुमची जवाब सारकी गी ना गे म्हणून. जायत जायत. उलो केल्ल्याक देव बरें करूं.
मुकलो उलो हांगासर आसा बेळमांड तावन लिडिया लायनर आसा. हॅलो लिडिया बाई नमस्कार तुमकां. नमस्ते. लिडिया बाई कितें करतात तुमी, व्याप्त कितें तुमची? आमची जात फ्री कट्टी. कितें जाप फ्री कट्टी. कितें करतात दिसारले कट्टी करतात म्हणून सांगतात की म्हणून म्हाका न्हय. हांव टिचिंग करणं जाता. तुमी टीचर न्हय तर वय वय. खंयच्या क्लासीच्या भुरग्यांक शिकयतात? हांव फर्स्ट स्टँडर्ड बसला. ओके आता भुरग्यांक शिकोवचें म्हळ्यार सुलाभ गी कश्ट गी कितें म्हणटात? कष्ट देखो. चिल्ड्रन्स कष्ट. डे येवन आसा न्ही गी. वय. टीचरीचे काही डान्स आसा की स्पेशल जावन? हा तुमचे काही डान्स आसा की भुरग्यां खातीर चिल्ड्रन्स डेयाक? चिल्ड्रन्स डे की डान्स आसा टिचरांचो. वय गे जावन दी वय, सर वय. सांगती बरें जावन दी. आता जबाब कितें म्हणलें तुमी? फ्री कट्टी. सी कट्टी म्हणलें न्हय. वय वय. देव बरें करूं उलो केल्ल्याक. मुकलो उलो हांगासर आसा निटपळ्ळी तावन बबिता लायनर आसा. हॅलो हॅलो बबिता. हॅलो गुड इव्हनिंग. येस नमस्कार तुमकां. नमस्कार. आता दांडारो शिरोती कट्टी आणि दोर हांतू चारय संगती तुम्ही पळयल्या गे? वय पडयल्या. ओके तर आता खंयच्या शब्दाची विंचवण करतात? ऑप्शन सी कट्टी. ऑप्शन सी कट्टी कित्याक कट्टी? ದಂಡಾರೋ ಶಿರತಿ ದೋರು ಕೇಳ್ಬೇಕಾವ್ ನಾ हा दोन फुटी खेळ मी ऐकायला म्हाका ते कट्टी ಮಾಡತಾವ್ माडातोन तर माडातोन दुसरें कितें मेळटा आमकां? नार्ल म्हणता नारळ मेळटा मागीर बोंडो हा बोंडो मेळटा मागीर सुड्योत्यो सुड्योत्यो मेळटा मोडाल मेळटा कोंब मेळटा सुमार संगती मेळटा न्हय. नारळाचें उदक मेळटा. वय ओके जावन दी देव बरें करूं उलो केल्ल्याक. ओके थँक्यू. मुकलो उलो हांगासर आसा केलराय तावन ज्योती लायनर आसा. हॅलो हॅलो यस ज्योतिबाई नमस्कार. नमस्कार तुमचं पहिले पट्टी कॉल करचेंगी तुम्ही ना ते पयलीं केला केलांगी प्राईज मनी मेळ्ळांगी प्राईज एकूच म्हणलं नाही तू एपडी मेळ्ळांगी. तर आईच्या सवाला किती जाप दितात? आई त्या तुमच्या कट्टी म्हणतात ते सेपरेट असते हे कट्टी म्हणून कट्टी म्हणतात नाही गी. वय दांडा दोन शिरोती परत एकच लाईन एकाच इंच आमचे कट्टी सेपरेट. दांडारो खंय आसता म्हाका सांगा पळया. दांडारो खंयच्यार आसता? दांडोरो दोन शिरोती परत खेळतात जाऊ एकच अंतर जाऊ दे कट्टी सेपरेट. हा एकच जावचें कट्टी मात्र सेपरेट जावची न्हय. वय वय. ओके देव बरें करूं उलो केल्ल्याक. ओके बरें. ओके सो आईच्या अंगड्यार आमी एक विभिन्न रितीचे सवाल आमी लोकांक घाल्ले आसा. येदोळ पर्यंत आमी दुसरेच नमण्याचे सवालां विचारताली आनी 4 ऑप्शन दिताली पूण आज 4 ऑप्शना बदलाक 4 शब्द आसात आनी ह्या शब्दा पैकी लोकांनी विंचवण करीचे कित्याक म्हळ्यार इल्लेशे आमी कोंकणी शब्दी शिकया आनी सडावत जावन आतां शिरोती म्हळ्यार काले म्हण सडावत कळीत आसा. आताच्या पिळगेकंडे वय जून कळीत कट्टी आसचेना. म्हणून कितें म्हणून कळीत आसा. दोर म्हणून थोड्यांक कळीत आसूंक कळीत पुरो. आसा, या. कोणाच्या घरा फुलां आसात तांकां सडावजून कळीत आसतलें आनी दांडारो म्हळ्यार थोड्यांक इल्लेशें कन्फ्युजन आसतलें. तें कन्फ्युजन तशेंच आसूं दी. आतां आमी सांगूंक गेल्यार चड क्लॅरिटी दिल्यार जबाब लोकांक सांगूंक सुलभ जाताली. आनी हांगासर उलो आसा कुलशेकर तावन नतालिया लायनर आसा. नतालबाई नमस्कार. नमस्कार. कशी आसा तुम्ही? हांव बरी. सवाल पळयलेंगी काय म्हणले? सवाल पळयलेंगी किती जाप दितात? कट्टी म्हणतात. गेस गी शुअर आसात? ओके देव बरें करूं. थँक्यू. ओके जायतले वीक्षक आतां उलो करनासात आनी तांणी सांगून आसात कट्टी म्हणून तो सांगून आसा आमचे ते एकल्यान कोणा दांडारो म्हणलें म्हणून न्हय. वय आतां दांडारो आनी कट्टी मध्ये कन्फ्युजन आसतलें. कितें म्हणटाय कितें आसूंक पुरो म्हणटाय शांती? म्हाकाय कन्फ्युजन आसा पूण आतां सांगचें नाका खंडीत जावन आनी की आमी तांचे तवनूच आयकोवी आमची चिंता. वय कोंकणी संवसारांत ह्या दिसांनी आमकां नवी नवी विविध कार्य पळोवंक मेळटात. जावंक पुरो मुवीज जावंक पुरो म्युजीक शोज तशेंच विविध म्युजिकल नायटांनी पुरो जाता आनी आमी कोंकणी उलोवचो लोक जावन आमचें प्रमुख कर्तव्य कितें गे म्हळ्यार कितल्या मट्टाक आमकां साध्य जाता तसली कार्य आमी वचून त्या कार्यांत पात्र घेवया तवळ त्या कलाकारांक आमी प्रोत्साह दिल्ल्या बरें जाता म्हूण सांगून मुकलो उलो खण घेता.
फजीर तावनु सिंथिया लायनर आसा. हॅलो सिंथिया नमस्कार. नमस्कार. हाच्या आदी सिंथिया कडेन उलयलां गे? ना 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 उलो ना. पयले फावटी उलोवचें तर. वय लाईन असं कनेक्ट जायना. लाईन कनेक्ट जायना. आज लाईन कनेक्ट जाली. खुशी गे? वय ओके. कितें करता तुमी? स्टाफ नर्स. तुम्ही स्टाफ नर्स जावन वावर करनासा आता. तर जाप कितें? ऑप्शन सी कट्टी. ऑप्शन सी कट्टी म्हणटात गे. वय वय. ओके. देव बरें करूं. ओके. मुखलो उलो हांगासर आसा. हॅलो हॅलो नमस्कार. नमस्कार. नाव तुझें? म्हजें नाव जेन्नी. जेन्नी. जेन्नी खंय तावन? हांव उच्चोडी जावन उलयतां. उज्जोडी तावन जेन्नी न्हय? येस. जाप कितें म्हणटाय? जाप कट्टी. खट्टी म्हणटाय गे. वय वय. हा. दांडारो जावंक पुरो म्हण शांती सांगता काले म्हणटाय. दांडारो नाही. दांडारो आम्ही सानफळे करूंक पडत हा. असं कालाचो. हा. पानपळांनी करून सवय आसा तर तुमकां न्हय? वय वय. दांडारो उपयोग करतात म्हण जालें तर. दांडारो उपयोग करतात. हा. आता थंय असले चारय संगती तुम्ही उपयोग करतात गे? वापरतात गे दिसा सदांय? काले थंयसर आसचे 4 संगती दिलात न्हय? चारय संगती तुम्ही वापरतात गे तुमच्या जिवितांत? जिणेंत वापरतात गे? वय वय वय. तर फुलांय तुम्ही बांदतात म्हण जालें न्हय? फुलांय बांदता, दोरी वापरता. हा. जावं दी. भोव बरें. खुशी जाली तुमचे लागीं उलोवन. अशेंच मोग आसूं दी. जायतें. मुखलो उलो हांगासर आसा. पेरमन उरतावन प्रमिळा लायनर आसा. हॅलो हॅलो. प्रमिलाबाई नमस्कार. सवाल पळयले तुम्ही. जाप कितें म्हणटात? जाप कितें दितात? जबाब कितें सांगतात पयल्या सवालाक? कट्टी कट्टी. कट्टी म्हणटात गी. वय वय वय. ओके. देव बरें करूं. तर मोगाच्या वीक्षकांनो हांगासर पहिल्या सवालाक जबाब दिवंक असो वेळ हांगासर संपता. हफ्त्याचे सवाल कितें म्हण पळया. खंयचे ते 4 शब्द, त्या 4 शब्द पैकी खंयचो शब्द तुमी विंचूं जाय. आतां सवालार तुमकां कळटलें. हफ्त्याचे सवाल अशें आसा. हांचे पैकी पंगडाक बरसनातलो शब्द खंयचो म्हण विंचून काड. 4 ऑप्शनां तुमकां दिल्यांत. बातेण, मोरगी, ताळणे आनी कुंकाड. बातेण, मोरगी, ताळणे आनी कुंकाड ह्या 4 ऑप्शनां पैकी सारकी जाप कितें म्हण तुमी आमकां व्हॉट्सॲप करचें. व्हॉट्सॲप करूंक आसचे नंबर तुमचे लागीं येदळूच आसतलें. 9380004373. तशेंच व्हॉट्सॲप करता आसतना नांव, गांव, जाप आनी कॉन्टॅक्ट नंबर घालून तुमी आमकां धाडचें. आनी आमच्या कार्या विशयांत कितेंय माहीत वा तुमची सूचन दिवंक आसल्यार आमच्या कार्याच्या संयोजकाक तुमी संपर्क करचो. एक सवाल आमी विसारलेलें आसा. 6 जाणांनी उलो करून जबाब दिल्या. तर सारकी जाप कितें म्हण पळया. आयच्या अंकड्याचे पयले सवाल. हांचे पैकी पंगडाक बरसनातलो शब्द खंयचो आनी तो शब्द जावन आसा कट्टी. कित्याक म्हळ्यार कट्टी आमकां मडातावन मेळटा आनी उरले तिनी संगती आमकां केळंब्यातावन मेळटा. केळंब्याची शिरोती पानां शिरोती म्हण आमी आपयता. आमकां समेस्तां कळीत आसा. दोरी केळंब्यातावन काडटात आनी दांडारो शिरोती सुरू जावची आसा पळय त्या भागाक दांडारो म्हण सांगता. आनी थंयसर सारकी जबाब कट्टी. आनी कोणे सकट सारकी जाप दिल्या तांची नांवां येदळूच आमी दोगी सराच्या लकी बॉलाक आमी घाल्लीं आसा. आणि तशेंच वीक्षकांनो आदल्या हप्त्यान सवाल विचारले आसा व्हॉट्सॲप सवाल आनी हाचे व्हॉट्सॲप सवाल तशेंच जबाब तुमच्या टीव्हीचेर. आनी सवाल आसा. म्हजी एक आजी आसा. वताक वेतच पुरपुरता आनी हाची सारकी जबाब सूर. आनी हे जबाब दिल्ले हर एक विजेत जावन आसात. लुकस डिसोजा भटकल, नमान बाळूक जेजू मैन्याळे, स्टीफन मॉरिस गुरपुरा दैविक अमृत मैन्याळे, लॉलिटा कुवेलो मुल्की आसरो मैन्याळे, तशेंच पीटर क्रास्ता शिरताडी उजवाड पंदराळे, सुषमा मार्टिस पुत्तूर आमचो संदेश मैन्याळे, उर्बन फेरावो कोणाचे फजीर रेगिस्तानांतले फुल फ्लाविया आल्बुकर्क कोंकणीक अनुवाद केल्लो बूक मूळ वारीस डेरी, तशेंच मेलिटा डिसोजा उर्वा स्टॅनी बेळासो काणयेसो पुंजो, गोल्डा डिसोजा निटपळ्ळी पुत्तूर सेवक मैन्याळे. ह्या सर विजेतांक आमी अभिनंदन पाठयता. तर कार्य आमी मुखार सुन वता आसतना आयच्या अंगड्याचे दुसरें सवाल कितें आनी खंयचे ते 4 शब्द आनी ह्या 4 शब्दा पैकी खंयचो पंगडाक लक्ती जायनातलो शब्द म्हण पळया. तर आयच्या अंगड्याचे दुसरे सवाल तुमच्या टीव्ही पडद्याचेर. हांचे पैकी पंगडाक
बोर्सनातलो शब्द कुंसो म्हणून विंचून काड आणि थंयसर शब्द दिल्यात पोंपी पौली पोपाळ आणि पोड आणि जाप सांगच्याक हांगासर उलो आसा गुरपुरा तावन ज्योती लायनार आसा. हॅलो हॅलो नमस्कार. नमस्कार. कितें म्हणटात जवाब? ऑप्शन ए पंपी. पोंपी म्हणटात गी. वय वय. ओके देव बरें करूं. ओके ओके. मुकलो उलो हांगासर आसा फजीर तावन शॅलेट लायनार आसा. हॅलो हॅलो शॅलेट बाई नमस्कार तुमकां. हा नमस्कार. शॅलेट बाई इल्ले तुमच्या विशयां दिले सांगा कितें करतात कोण सकट आसा तुमगेर. हांव हाऊस वायफ. हम्म. घरा हांव म्हजो चेडो न्हवरो आनी सासूमाय आसा. ओके आता थंयसर 4 शब्द दिल्यात जवाब सांगच्या की पयले ते चारय संगती तुम्ही पळयला गी आ वय वय पळयला. खेलांगी आ खेलांगी समांगी तांचो एक भायर काडूंक का. हा भायर काडूंक का ही ऑप्शन. आता एक ऑप्शन भायर काडून खंयचे ऑप्शन भायर काडटात तर ऑप्शन ए. ऑप्शन ए म्हणटात गी हा वय. कित्या ते एक पणसांत आनी बाकीचे पुरा पोपळा हा ते पोवली पुरा आमतूनच जावचे कोपाळ्याचे. वय गे माडात. आता पणसांत म्हणून सांगले तुम्ही पणसांत हेर कितें सकट मेळटा आमकां पणसांत पणसाचो रुखांत. हा गरे हा बिकाण हा मागीर पोपी. आनी काडे पाहिजे. एक रूख एका रुखांतावन आमकां जाय तितले बेनिफिट्स मेळटा न्हय. वय वय वय. ओके जाऊ दे देव बरें करूं उलो केल्ला का. थँक्यू. मुकलो उलो हांगासर आसा आग्रार तावन रॉयस्टन लायनर आसा. हॅलो रॉयस्टन. 4 शब्दां पैकी खंयचो शब्द त्या पंगडाक बरसनातलो म्हण सांगचें. ये पंपी. ये पोंपी पोंपी काय खेलांगी तुवें. पंपी खावना घरे मात्र केला. घरे मात्र केलात गी म्हणून तुमच्या गांवार इल्ले पणस इल्ले सड जातात गी म्हणून न्हय. वय सर. ओके जाऊ दे आनी सड जाल्यार आमकां इल्ले दांड दियात. जाय जाय. जात गी रॉयस्टन. ओके देव बरें करूं उलो केल्ला का. बाय गुड नाईट. मुकलो उलो हांगासर आसा बेळमाण तावन जॉन लायनर आसा. हॅलो नमस्कार. नमस्कार. कितें करतात तुमी तुमच्या विशयान तेला सांगतात गी. हांव आतां कितें फर्स्ट पीएससी. फर्स्ट PUC. वय. ओके सवाल आसा सवालाक जाप कितें म्हणटात. ऑप्शन ए ऑप्शन ए पंपी. पोंपी पळयलां गी तुमी. हा पोंपी पळयलां गी. वय पळयला. खंय मेळटा पोंपी. कोण सांगता. पणसान मेळटा पणस पसंद गी तुमकां. वय. ओके देव बरें करूं. ओके थँक्यू. थँक्यू. मुकलो उलो आसा ताकोडे तावन मनोज लायनर आसा. हॅलो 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 मनोज नमस्कार. नमस्कार सर. हांव दादल्या हप्त्यांत आमी उलयल्या वय मनोजाक एक प्राइजय मेळिल्लें गे म्हणून. वय. प्राइज काण गेलें गे. हा सर या चलेला. प्राइज आनी येवन खाणगेचे गे. वय वय. ओके मनोज आता जाप कितें म्हण सांगचें म्हाका. ऑप्शन ए पंपी. ऑप्शन ए पोंपी म्हणटाय. वय वय. ओके देव बरें करूं. काय देव बरें कर सर. मुकलो उलो हांगासर आसा निटपळ्ळी तावन एनसिया लायनर आसा. हॅलो हॅलो हाय एनसिया. हाय. कितें करतात तुमी. हांव 7th स्टँडर्ड. ओके सवालाक जाप दिया. फर्स्ट पंपी. कितें म्हणटात. पंपी. पोंपी म्हणटात गी. ओके देव बरें करूं. मुकलो उलो आसा जेनिटा पडील तावन. हॅलो जेनिटा. हॅलो जेनिटा जाप कितें म्हण सांगचें. ए नंबर पंपी. ये नंबर गे. नंबर. ये ऑप्शन पोंपी म्हणटाय गे. वय वय. ओके देव बरें करूं. थँक्यू सर. मुकलो उलो हांगासर आसा बोंदेल तावन फ्लाविया लायनर आसा. हॅलो हॅलो नमस्कार. नमस्कार. पयले पटी कॉल करचें गी तुमी. बोंदेल तावन. बोंदेलतान पयले पटी कॉल करचें गी आमच्या कार्याक.
वय फर्स्ट टाइम फर्स्ट टाइम गी अच्छा पहिले ट्राय केला गी तुम्ही या पहिले पटी लागचे फर्स्ट टाइम फर्स्ट टाइम ओके सवालाक जाप दितात गी वय पोंपी ये पोंपी म्हणतात गी वय पोंपी पोंपी पळयला गी तुम्ही वय वय खंय पळोवंक मेळटा पोंपी पोंसात पोनसांत पोणसात पोणोस जाग्यार केला गी आसा. पोणोस केला गी तुम्ही वय वय ओके देव बरें करूं या बाय मुक्लो उलो हांगासर आसा केलरा येता न्हू निशा लायनार आसा हॅलो हॅलो निशा हा हॅलो निशा आता जाप कितें म्हणटाय ये ऑप्शन पोंपी ऑप्शन ए पोंपी म्हणटाय सगळीं पोंपी म्हणटाय म्हण तुवें पोंपी म्हणटाय गे तुका एक अवकाश कर दिता जाप बदली इल्ले चेंज कर पळया म्हाका कितें गे पोंपी न्ही म्हण दिसता वय थत्त म्हणटाय गे तूं ना ना मागीर सुरसुरूंक पुरो हांवें एक चेंज करी येता आसलें म्हणून ना ते ना चेंज करूंक नाका गे पोंपीत गे वय वय ओके देव बरें करूं तर हांगासर दुसऱ्या सवालाक जाय तितल्या विक्षकांनी आमकां हांगासर उलो करन तांची जाप दिल्या सारकी जाप पळोवंक इल्लो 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 वेळ तुमी राखून राव जाय हफ्त्याचो सवाल परत एक पोटी तुमचे खातीर येता हप्त्याचे सवाल आसा हांचे पैकी पंक डाकबर्सनांतलो शब्द कोणसो म्हूण विंचून काड आनी ऑप्शन्स आसात बातेन मोगरी ताळणे आनी तशेंच कुंकड आनी सारकी जबाब दिवच्याक तुमच्या टीव्हीचेर नंबर आसा 9380043073 ह्या नंबराचेर तुमचें नांव तुमचो गांव आनी तशेंच जबाब खंयची ते तुमी थंयसर तिळचोवचें दुसरे सवाल आमी विचारले जावन आसा सबार जाणांनी जाप दिली आसा तर आतां सारकी जबाब खंयचे ते पळोवचो वेळ आयला तर तुमच्या टीव्हीचेर दुसरे जबाब तशेंच सवाल आनी जबाब दुसरे सवाल आसा हांचे पैकी पंक डाकबर्सनांतलो शब्द कोणसो म्हूण विंचून काड आनी तुमचे ऑप्शन्स जाल्ले पोंपी पोवली तशेंच पोपाळ आनी पोड आनी सारकी जबाब तुमच्या टीव्हीचेर आसा पोंपी जावन आसा सारकी जबाब दिल्ल्या हर एकल्यांची नांवां आमी लाकी बावल्यार घाल्या तर वीक्षकांनो आमच्या आदल्या अंगठाचे विजेत आमचो स्टुडिओ घेवन तांची इनामां तांणी काणी घेवन गेल्यात कोण आयल्यात कोण सकट विजेत जाल्यात तांची झळक आमी पळया खरी आमी मुखारसून व्हरता आसतना आयच्या अंगड्याचे अखेरीचे आनी तिसरे सवाल खंयचे म्हूण पळोवचो वेळ तर तिसरे सवाल तुमच्या टीव्हीचेर सवाल आसा हांचे पैकी पंक डाकबर्सनांतलो शब्द कोणसो म्हूण विंचून काड आनी तुमचे ऑप्शन्स आसात ताल्टो मोडू सुरेगॉड आनी इरवोळ परत एक पटी ऑप्शन्स तळटो मोडू सुरेगोड आनी इरवोळ इल्लेशे वासा आनी इल्लेशें तुलन केल्यार तुमकां खंयचो पंगड मेळटा आनी एक शब्द पंगडांतल्यान भायर वता खंयचे म्हण तुमी सांगचे चार्ल्स वॉस केलरा हांव उलो आसा मानेस चार्ल्स येस कितें म्हणटात जाप कितें म्हणटात हा मोडू मुडो गे मोडू मोडू न्हय हा मोडू म्हणटात न्हय देव बरें करूं उलो केल्ल्याक मुखलो उलो हांगासर आसा कुलशेकर तावन जसिंता लायनर आसा हॅलो नमस्कार नमस्कार कशे आसात तुमी आम्ही बरी आसा सवालाक जाप दिवयात गी वय ऑप्शन बी मोनू मोडू म्हणटात गी वय येस देव बरें करूं थँक्यू मुखलो उलो आसा पेरमनोर तावन रिचर्ड लायनर आसा रिचर्ड बाब नमस्कार तुमकां येस जाप कितें म्हण सांगता आतां बी मोडू ऑप्शन बी मोडू म्हणटात कित्याक मोडू म्हण सांगता आतां चार एक मात विंगड असचे एक मात कशें विंगड जाता तळट सुरेगड वळून एकच पंगडात आसा मोडू दुसरो एकूच पंगडार आसा मोडू मात दुसऱ्या पंगडार गेलो म्हण दिसता न्हय वय देव बरें करूं थँक्यू मुखलो उलो केलराय तावन विल्सन हॅलो हॅलो हा मॅडम हाय विल्सन हाय मॅडम कशे आसात
गुड आसा मॅडम. सवालाक जाप दितात गी ऑप्शन सी मॅडम. सॉरी ऑप्शन बी बी. बी म्हणटात गी बी काल ते म्हाका सी म्हूण दिसता विल्सन. ना ना तुवें ऑप्शन सी म्हूण सांगलें आमी सी म्हूण कन्सिडर करया. ऑप्शन बी. ऑप्शन बी गे वय वय सर. सुरय गोड जावचें ना गे इल्लेशें चिंतून पळय गे. ऑप्शन बी काले विल्सन ते मोड. मोडू म्हणटात गी वय वय मॅडम. ओके देव बरें करूं. थँक्यू मॅडम. मुक्लो उलो आसा परमनूर तावन प्रिया लायनर आसा. हॅलो प्रिया. हॅलो येस प्रिया. वय 4 शब्दां पैकी खंयचो शब्द थंय थावन भायर काडया म्हूण सांगताय. मोडू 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 तुगे. वय हा इरवळ हिरवळ जायना गे. ना ना ओके देव बरें करूं उलो केल्ल्याक. ओके मुक्लो उलो आसा ताकोडे तावन जसिंता लायनर आसा. हॅलो हॅलो जसिंताबाई नमस्कार. नमस्कार. पयले पटी कॉल करचें गी तुमी प्राईज म्हणी मेळ्ळा गी मेळ्ळा न्ही गी. ओके सवालाक जाप कितें दितात मोडू मोडू गी. ओके देव बरें करूं. व मंजूर तावन नोरा लायनर आसा. हॅलो हॅलो नोरा. हॅलो नमस्कार तुमकां. नमस्कार. कितें करतात कितें खामाक वतात न्ही. तर खंयचो शब्द विंचता तेंचो. ऑप्शन बी मोडू म्हणटात गे. ओके जावं दी देव बरें करूं उलो केल्ल्याक. मुक्लो उलो आसा कारकोळ तावन सियोन लायनर आसा. हॅलो हॅलो हाय सियोन कितें करताय तूं खंयच्या क्लासींत. येस आतां सवालाक जाप कितें म्हणटात बी काल शब्द वाचून सांगचे सियोन. इल्ले कोंकणी आमी वापरया कोंकणी शब्द शिकया. ऑप्शन बी वाचून सांग. मोड न्ही मोडू. हा देव बरें करूं उलो केल्ल्याक. मुक्लो उलो आसा सिद्धा कट्टे तावन लिल्ली लायनर आसा. हॅलो हॅलो नमस्कार लिलीबाई. नमस्कार. लिलीबाई खंयचो शब्द विंचतात. ऑप्शन बी मोडू ऑप्शन बी मोडू म्हणटात गे. कित्याक ते उरले पुरे एका साहित्य मांडत असतात ते. हा थळट्या माडातून करचे त्या खातीर तुमी उरले ते मोडू मात करनात न्ही. वय ओके देव बरें करूं. ते बरें. मुक्लो उलो आसा निर्मार्ग तावन स्टीवन लायनर आसा. हॅलो हॅलो हाय स्टीवन. हॅलो हाय. तुमच्या विशयान तिला सांगतात गी. अरे मजा येत येस तू काले करताय अरे सध्या घरात असते. घरात आसचे. वय वय ओके सवालाक जाप कितें म्हणटात मोडू. मोडू गी चेंज कर वय, एक वय. ऑप्शन्स तुमकां एक अवकाश दिता आमी ना ना मोडू. मोडूत गी. ओके देव बरें करूं. मुक्लो उलो मुगारनाड तावन ॲलन लायनर आसा. हॅलो ॲलन. येस ॲलन जाप कितें म्हणटाय. ओके बी मोडू. ओके देव बरें करूं उलो केल्ल्याक. मुक्लो उलो हांगासर आसा माला डिसोज आसा शिरताडी तावन. हॅलो हॅलो सो माला मॅडम नमस्कार तुमकां. नमस्कार. ओके हाच्या आदी उलयला न्ही सुमार पोटी. वय ओके जाप कितें म्हणटात. ऑप्शन बी मोडू मोडू. ऑप्शन बी मोडू म्हणटात गी. वय वय ओके देव बरें करूं. मुक्लो उलो हांगासर आसा पेर्मनूर तावन स्टेनिल्ला लायनर आसा. हॅलो हॅलो स्टेनिल्ला न्ही गी. वय वय सोबीत आसा नांवाचो अर्थ कितें ಗೊತ್ತು ना पूण नेक्स्ट सोबीत टाइम कॉल आसा करतना नांवाचो अर्थ सांगाचे आमकां जायत गे. आमी कशे शब्दाचो अर्थ म्हणटा तुमी म्हाका सांगाचे जायत गे. ओके स्टेनिल्ला आतां जाप कितें बी आन्सर वाचून सांगचे शब्द आमी वापरया इल्ले वाचया. मोडू मोडू. मोडू मोडू म्हणटाय न्ही. वय ओके देव बरें करूं. मुक्लो उलो हांगासर आसा तेरेजा सल्डाना बोंदेल तावन
तरेसबाई नमस्कार. नमस्कार. कसे आसात तुमी? आम्ही हुशार आसा. कितें करता तुमच्या विशयान तिले सांगा. आम्ही घरान आसा. घरा आसात न्ही गी. आमी होय. दोगी सेजरा कार्य हर एक पुटी पळयतात गी. काय रे? हर एका बुधवार आमी दोगी सेजरा कार्य पळयतात गी. होय होय पळयता. कशें जाता? बरें जाता. येस. आतां सवालाक जाप दितात गी. होय बी मोडू. बी मोडू म्हणटात गी. होय. ऑप्शन बदलूंक तुमकां अवकाश दिता बदलोवचें जाल्यार. ना आन्सर मोडूच तो. मोडूत न्ही गी. ओके होय. देव बरें करूं. ओके आणि तरेसबाईचे कॉल आयच्या अंगड्याचे अखेरीचे कॉल आणि हफ्त्याचे सवाल परत एक पोटी आम्ही टीव्ही पडद्यार घालता आणि ह्या सवालाक तुम्ही सर्वांनी जबाब दिवेत. हांच्यापैकी पंगडाक बरसनातलो शब्द खंयचो म्हूण विंचून काड आणि 4 ऑप्शनां 4 शब्द तुमकां दिल्यात. बातेण, मोरगी, ताळणे आणि कुंकाड. कितें सारकी जाप म्हणून तुम्ही आमकां व्हॉट्सॲप करचें आणि व्हॉट्सॲप करूंक नंबर आसा 9380043073 ह्या नंबराक तुम्ही व्हॉट्सॲप करचें. आणि वीक्षकांनो तशेंच तुमचे खातीर बरी खबर आसा. सुमधूर संगीत अकॅडमी जोशल डिसोजा सादर करता सुमधूर संगीत सांज. वीक्षकांनो भोव आपुरबायेचे भुरग्यांचे सांज जावन आसा. हे 2 दिसांनींचो भुरग्यांचो दिवस येता आणि ह्या खातीर चिल्ड्रन्स डे स्पेशल जावन पयले पटी सादर जावन आसा भुरग्यांची संगीत सांज. ह्याच नोव्हेंबराच्या 15 तारखेर 4:30 वरार सेंट ॲग्नस सेंटनरी ऑडिटोरियम बेंदूर. आणि तिकेट आसा हा तिकेटीक फकत 200 रुपये जावन आसा. दायजेवल दफ्तरान ती तुमकां मेळटा. ह्या नंबर आसा 8088 तशेंच VIP तिकेटीक 1000 रुपयाचे तिकेटी आसा. येस. आणि तशेंच नंबर आसा 7411881888. ह्या नंबराक तुमी संपर्क करियेत आणि तिकेट आपणावियेत. सगळ्यांकी वत्ताचे आपोवणे जावन आसा. सुमधूर संगीत अकॅडमी जोशल डिसोजान वत्ताचे आपोवणे तुमकां दिला. तशेंच मोगाच्या वीक्षकांनो दायजी वर्ल्ड फिल्म्स हांच्या बॅनराका लायिल्लें एक अपुरबायेचें फिल्म बापाचे पुताचे नवी आमी दोगी सजरा कार्य सुरू केल्लें तावन सांगून तसो फिल्म येता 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 म्हणून आनी दळूच फिल्म येवन जाला आनी येदळूच 4 प्रिमियर शो जावन जाला आनी सगळे हाऊसफुल टिकेट्यो समेत मेळनात म्हणून स्टानी सरांनी येदळूच सांगल्लें आसा आनी आदल्या 4 प्रिमियर शोआक बरो रेस्पॉन्स आमकां मेळ्ळा आनी विशेश जावन सांगचें तर फकत कोंकणी उलोवचो लोक कोंकणी समजूचो लोक मात्र न्ही आसता. कोणाक कोंकणी उलोवंक येना तरी तांणी हे फिल्म येवन पळोवन आनी त्या फिल्मा विशयांत शाबासकी उसारलेली येदळूच तुमकां सोशल मिडियांत पळोवंक मेळटा आनी हे फिल्म नोव्हेंबराच्या 28 तारखेर रिलीज जाता आनी सगळ्या थिएटरांनी पळोवंक आसता. आणि वीक्षकांनो तशेंच कोड्याळांत हर एका कडेन गाजला आमचे फेस्त वचूंक सबार जाणां आतुरायेन राखून आसात. देखून परिवर्तना फावंडेशन आणि कॅथलिक सिटी फ्रेंड्स सांगाता मेळून मांडून हाडटा ह्याच नोव्हेंबराच्या 16 तारखेर 4 वरां तावन KEBA गार्डन बोंदेल हांगासर आमचे फेस्त सादर जाता. वीक्षकांनो टिकेट आसा फकत 250 रुपीज ओन्ली. देखून तेंचरी वसा वताचे आपोवणे दिला परिवर्तन फाउंडेशन तशेंच कॅथलिक सिटी फ्रेंड्स हांणी आमच्या फेस्त. तर आयच्या अंगड्याचे अखेरीचे सवालाक जाप कितें म्हूण पळया. खंयचो शब्द पंगडाक बरसनातलो. आनी थंयसर दिल्ल्या 4 शब्दां पैकी मोडू त्या पंगडाक बरसनातलो शब्द जावन आसून कोणे सकट सारकी जबाब दिल्या तांची नांवां आमी दोगी सजराच्या बावलांत दळूच रेडी आसा. आज बावल बरोवन आसा बरला न्हय शांती. येस. ओके. तर आयच्या अंगड्याचे विजेत कोण म्हूण पळोवचो वेळ. पयली चीट शांती काडटा आनी तांकां युनिटी हॉस्पिटल मंगळूर हांचे तावन इनाम लाभता. सियोन कारकोळ. सो कारकोळ तावन सियोन तुका परबी पाठयता. दुसऱ्या चीट ताका मानसा वॉटर पार्क अँड रिसॉर्ट्स हांचे तावन इनाम मेळटा. आनी ते जावन आसा जेनिटा पडील. जेनिटा पडील तुका परबी पाठयता. लाकेनी केक शॉप हांचे तावन गिफ्ट वॉचर कोणाक मेळटा म्हूण पळया. प्रमिळा पेरमनूर. प्रमिळा पेरमनूर तुमकां परबी पाठयता. रेक्झिन सेंटरांतून मेळचे गिफ्ट कोणाक फावो जाता. आनी ते जावन आसा बाबिता निटपळ्ळी. आयडियल चिकन हांचे तावन मेळचे गिफ्ट वॉचर कोणाक.
उज्जो दितावन जेन्नी. आणि अखेरचे एक प्राइज आसा वीटेक इलेक्ट्रिकल्स अँड लायटिंग्स. आणि रॉयस्टन आग्रार तावन. सो रॉयस्टन आग्रार तुमकां हे परबी पटयता. तर कोणाक सकट प्राइजां मेळ्ळ्यांत तुमकां परबी उल्हास आनी जाता तितले बेगी एका हफ्त्या भितर साध्य जाता तर आमच्या दफ्तराक येवन तुमची इनामां तुमी स्विकार करची. आनी आयचो अंगडो तुमकां रुसलो म्हूण पातयेता. तर फुडल्या हफ्त्यांत अनेक नव्या विशयाचेर नवीं सवालां घेवन आमी परत मेळटा. तवळ पर्यंत मोग उडास हांसो सदांच आसो. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. आमी दोगी शेजारा वेतांव काजारा बायल भुरगीं ती रोसा केली येवनात घरा. केदना तरी शेजारा जाल्यार काजारा सगळी आमची पाटलम बाबा वेता त्या